वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकर हांनी सुरू केल्ली रोबोटिक्साचेर फ्री कार्यशाळा घडोवन हाडली। सिद्धलिंगेश्वर कम्युनिटी हॉल मंगूर हिल वास्को हांगा ही कार्यावळ जाली। ह्या कार्यावळीचे नाव रिच म्हळ्यार रोबोटिक्स फॉर एव्हरी चाइल्ड अशें आशिल्ले। पळयात काय खीण। आज क्युरियस माइंड्स आणि म्हाका दिसता रोबोटिक्स कॅम्प हांगा दवरला, जाचो हेड आमचो वास्कोचोच योगेश केरकार आसा आणि खूब बरें दिसता। आज तुमी भुरग्यां भितर पळयलेले इतलो उत्साह आसा। आज हे सगळे मिशिनाचो जमानो आमी म्हणटात आनी तातूंत भितर रोबोटिक्स हे खूब इम्पॉर्टंट आसा आणि ते भुरग्यां पर्यंत पावचें, ताचे भितर अवेरनेस जावचें आणि भुरग्यां भितर जो आमचो टॅलंट आसा, आमी पळयलां की भुरग्यां भितर खूब टॅलंट आसा, तो मोबायलान पळोवचे पेक्षा असले कॅम्प सपोज ऑर्गनायज केले तातूंत भितर तांकां अवेरनेस तर जातलेच रोबोटिक्साचे, पूण एक मिशीन सादारणपणे कशें चलता, नाल्यार ऑटोमेटेड सगळे मिशीन्स आज आमी जी पळयतात ती कशी सगळें ताजें चालन आसता ते तांकां प्रॅक्टिकल यूज हांगा शिकयलो वता। तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता भुरग्यांक एक एक किट दिल्लो आसा, दोन भुरग्यांक, आणि भुरग्यां भितर एक जे टॅलंट आसा म्हणजे एक स्कील आहे, एक प्रकारचे स्कील। आज आमी स्कील इंडिया म्हणटा, भुरग्यांक फुडल्या पिळयेक आमी स्कील करपाक जाय, तांकां स्कील सगळें शिकोवपाक जाय। त्या खातीर हो कॅम्प आसा आनी हाजेय पयलीं पळयलां की कंप्युटर नॉलेज म्हणजे आतां जेन्ना जॉब्स तुमी खंयच्याय जॉबाक वता तेन्ना कंप्युटर नॉलेज तुका हें कळपा जाय तें कळपा जाय, हें सगळें ते हें दाखयतात। तशेंच म्हाका दिसता फुडलो जो काळ येतलो तो ऑटोमेटेड सगळो आशिल्ल्या कारणान रोबोटिक्स हाजे एक्सपिरियन्स कोणाक आसा ताका खंय तरी प्रेफरन्स मेळूंक शकता आणि ताज्या खातीर ह्या भुरग्यां भितर आतांच ह्या रोबोटिक्साचे हें भितर घालप आणि तांचे भितरले जे टॅलंट आसा, हांव म्हणना की सगळे हांगा 20-25 भुरगे आसा ते सगळेच हातूंत इंट्रस्टेड आसतले, पूण तातूंत भितरले 15-16 जाण इंट्रस्टान सपोज हें फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता तांची स्कील वाडटली, तांकांय फुडें अशें हे भुरग्यांची पयली उमेद पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हे अशेंच चालू दवरपाचें सरान, आमच्या एम.एल.ए. सरान प्रत्येक वॉर्डान, आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा। तेंच्यानी आपणाचो एक बहुमूल्य वेळ आमकां दिल्लो आसा तेज्या बद्दल, आनी आमचे योगेश केरकर सर आनी सायमन सर थँक्यू वेरी मच। की ल्हान वयान हे असले रोबोटीक आतां ह्या काळाची सारकी गरज आसा की भुरग्यांक बिजी दवरपाक कितें एक्टिविटीज हांगा हेंच्यांनी चालू केल्या ती अशीच फुडें बी आमकां हेच्या आमच्या वार्डान फुडल्या वार्डान अशें चालू दवरपाचें अशें मागता। आनी ह्या भुरग्यांकूय एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा कितें हे टॅलंट शिकोवन घेवन फुडें वयर सरून तेंचो फ्युचर घडोवपाक। भुरग्यांचे मायंड हे एजीचेर 8 वर्सां 9 वर्सां हे एजीचेर एक म्हणल्यार ओपन प्लेग्रावंड आसता, तितूंत तूं जाय तितले भरता तेच भुरगे फुडें व्हरता लायफान, तेच तेजें एम्बिशन किंवा मोटिवेशन जाता। अशें आमी आमचो कंपनीचो ऑर आमच्या फावंडराचो म्हणजे मनोज सराचो, हू इज एन एअरफोर्स ऑफिसर, तो कोल्हापूरच्यान जे हे सगळें काम करता तेजो उद्दिश्ट एकूच आसलो की नर्चर द अर्ज टू क्रिएट इन द यंग मायंड्स। सो हे आमी उद्दिश्ट फुडें घेवन फुडें सरले। दुसरें उद्दिश्ट म्हणल्यार जे म्हाकाय आवडलें पर्सनली, ताका लागून हांव फुल्ली ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जालो, दॅट इज मेकिंग रोबोटिक्स एक्सेसिबल अँड अफोर्डेबल फॉर ऑल। अशें दिसता म्हाका की अशें तांकां ट्रेनिंग दिलें, तो गरीब जावं रीच जावं ल्हान जावं व्हडलो जावं, सगल्यांक देवान एक अशी बुद्धी दिल्या की तो बुद्धी आमी पळयला की सारको कमीत कमी शिकतलो पासून इस्कॉलान पास जावंक ना, पूण तो टॅक्निकल फिल्डार खूब यश मेळयता। सो हें म्हाजें म्हणणें आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली।